बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, सोम्याच्या जिवंतपणाच्या या दिसा आमी सगळीं परत सांगाता मेळ्ळ्या ह्या सकाळच्या वेळार बोपय सक्रामेंताच्या आराधनाक. जेजू संगी आमी सदांच रावोंक शेताव, जेजू संगी आमी सोलोवंक शेताव, जेजू संगी सदांच आमी रावून आमी जियोंक शेताव. हो आमच्या काळजाचो अत्रेक जेजू सुफोळ करता, प्रत्येक जावन पवित्र युकरिस्तांत आमचे खातीर हजर जावन ताच्या संगातपणांत रावचे तें भाग तो आमकां फोव करता. तर सोम्या जेजूकू ह्या बोपू सक्रामेंतांत आतां आमी स्वागत करया, ताच्या हजारपण आमचे मदें वळखून घेवया. गावन गीत नमान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, होगलाप तुका पराक्लिता. आमच्या दैवीक गायना बुकांत गीत संको K 6 पान संको 150 पेज 150 K6. नमान तुका देवा बापा, जिवी दिल्या सतेवंता, सर्गा संसारा रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. नमान तुका देवा बापा, जिवी दिल्या सतेवंता, सर्गा संसारा रास करतेल्या, महिमा तुका येरसनारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मुनिसाल्या दैवीक शब्दां, संसाराक उजवाड हानायिल्ल्या, अर्गां तुका सडवून दारा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, मुनिसाल्या दैवीक शब्दां, संसाराक उजवाड हानायिल्ल्या, अर्गां तुका सडवून दारा. अर्गां दनिया, अर्गां सोमिया, अर्गां दनिया, अर्गां सोमिया. होगलाप तुका पराक्लिता, जिवी दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवें रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपेवंता. होगलाप तुका पराक्लिता, जिवी दिवच्या बळवून सता, मनशाक नवें रूप दितेल्या, स्तुती तुका कुरपेवंता. स्तुती महिमा, स्तुती धनिया, स्तुती महिमा, स्तुती
महिमा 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 अर्गा दुनिया अर्गा सोमिया Alleluia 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 Alleluia, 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 Alleluia alleluia, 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 alleluia. अर्घा तुका बापा, ओगळा तुका जेजू, स्तुती तुका पवित्र आत्म्या, महिमा तुका त्रिएका देवा. Alleluia, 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 alleluia. हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र 12 स्वर दुसरी ओळ देवाचें उतर आमकां सांगता. Hebrews chapter 12 verse 2. सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी खंसया. सोम्या जेजूचेर तुमची नदर तुमी खंसया. कित्याक तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. तो जावन आसा तुमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. बोपोवी सक्रामेंतांत सोम्या जेजू तूं आमचे पासत हजर जाला आसता. ह्या वेळार आमची नदर आमी तुजेर खंसयता. तूं आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट म्हणून आमी वळखून घेता. आमचे संगी रावून हर एक दीस हर एक घडी तूं आमकां सांबाळून सोलोवन व्हरताय. आमकां हर एकल्यांक तुज्या गोपांत तूं आरावन धरताय. हर एका वायटा विघ्ना अनवरातावन तूं आमकां राखून सांबाळून व्हरताय. बऱ्यांतली बरी योजना तुवें आमचे खातीर केल्याय. आमच्या जिवितांत आमकां कश्ट आयल्यार दूख आयल्यार पिडाशीड आयल्यार विविध तरांच्या अडचणेक आमी वळख जाल्यार सोम्या तुजे ते आमचो भावार्थ आनी भरवोसो सदांच थीर दवरूंक आनी तुज्या कृपेचें जिवीत जियोंक सोम्या तूं आमकां निरंतर सकत दिताय. निरंतर तुजें बळ तूं आमकां दिताय. दैवी कृपेन तूं आमकां बरोवन तुज्या महिमे खातीर जियोवचें भाग सोम्या फाव करताय. ह्या तुज्या वर्त्या बऱ्यापणा खातीर सोम्या आज तुज्या जिवंतपणाच्या ह्या दिसा संगता मेळोवन तुका आमी अर्गां दिता. आमच्या कुटुंबांत तूं आमकां सांगता हाडलाय. आमच्या कुटुंबांत चड उणें घडटा आसतना एकामेकाक समजून घेवन एकामेकाक तें साकार दिवंक सोडदोरच्या स्पिरितान माया मोगान बक्षण्याच्या स्पिरितान
आम्ही सदांच जिवनशाक सोम्यातून आमच्या कुटुंबांत रावून आमचे संगी वावरताय. कितें व्हडली दया सोम्या तुजी आमा पातक्यांचेर. आमी अस्कत म्हूण तूं जाणाय सोम्या. परत परत आमी वायटाक पातकाक वळोवंक जाता म्हूण तूं जाणाय सोम्या. जाल्यार तुजी कुर्पे देणी तुवें आमचे तावन पयस करूंक नाय. हर एक दीस तुज्या विस्नार आशिर्वादांनी तुवें आमकां बरोवन चलोवन वेलाय सोम्या. हे खातीर आयच्या दिसा तुका आमी अर्गां दिता. तुज्या पुनर्जीवनपणाचो तो अनुभव आमी नव्यान जोडूंक ह्या पवित्र एवकरिस्तांत आमी वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. आमचो अस्क जाल्लो तो भावार्थ थीर करूंक सोम्या तूं आमकां आपयताय. उणो जाल्लो आमचो भरवोसो आनीक दृढ करूंक घट करूंक तूं आमकां आपयताय. आमच्या जिवितांत आसलो मोगाचो अभाव काडून उडोवंक आनी तुज्या मोगांत आमी सदांच थीर रावूंक सोम्या तूं आमकां हर एकल्याक आपोवन आसाय. आज हें तुज्या आपोवणें वळखून घेवन तुजे सरशे आमी आयल्या वाजता सोम्या. ह्या वेळार आमचे काळीज आमचें मौन आमचें सर्वस्व आमी तुजे ते उबारता. हांव तुजी स्तुती करून तुका वाखाणून तुजी मैमेवंत कृत्यां आमच्या मनांत हाडून तुका आमी अर्गां होगलाप दिता. सोम्या बरेपण आमच्या जिवितांत ताणें केल्लें तें उडास करून ताका अर्गां दिवन ताची स्तुती करून आमी गाव्या गीत दैवी गायना बुकांत तावनू गीत संको H 58 पान संको 102 पेज 102 H 58 H 58. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी आळया. सर्वेस्पोराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्यानी आळया. सियोनाच्या निवासानो बोब मारा, सियोनाच्या निवासानो बोब मारा. कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा, कित्या देव आमचे मोदें जिवंत आसा. हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा स्तुती करा. हालेलुया. कष्टदलाचे कष्ट हळू करचो आमचो देव जावन आसा. रडतलांचे दूख पुसून काडचो आमचो स्वामी जावन आसा. आमकां हर एकल्यांक बुजोवन दिवचो आमचो स्वामी जावन आसा. आमचे भारादीक वजन कितें आसा तें आमचे खातीर तो वयता. आमकां हर एकल्या जिवितांत सर्गीचो संतोश तो दिवंक शेता. त्याच स्वाम्याची आमी स्तुती करया, ताका आमी वाखाणया. कष्टतेल्यांचे कष्ट हळू करता, रडतेल्यांचे दूख पुसून भुजवून दिता. कष्टतेल्यांचे कष्ट हळू करता, रडतेल्यांचे दूख पुसून भुजवून दिता. भराधी वाजन आमचे तो वावयता, भराधीक वाजन आमचे तो वावयता. सर्गीचो संतोष आमकां दिता, सर्गीचो संतोष आमकां दिता. हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा स्तुती करा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया, सर्वेस्पोरा
पोरा स्तुती करा हालेलुया. दावीद राय सुरेशपुरा देवाची स्तुती करून अशें म्हणटा, सुरेशपुरा आमच्या पूर्वजा इस्रायलाच्या देवा, तूं ससनाच्या ससनाक सदेव. सुरेशपुरा वडवीक पदवी प्रताप वैभव आनी महिमा तुजी जावन आसात. स्वर्गार आनी पृथ्वीर आसा ते सगळे तुजें जावन आसा. सुरेशपुरा राजवट की तुजीच सक्तांप्रास्त महोन्नत. धन आनी मान तुजे तावन मेळटा. तुका सक्ताचेर अधिकार आसा. सकत आनी पदवी तुज्या हातांत आसा. तुज्या हातांत तूं सक्तांक ती वडवीक आनी पदवी दिताय. देखून आमच्या देवा, आमी तुका अर्गां दिता आनी तुज्या नांवाची महिमा वर्णून तुजी स्तुती गाता. आज सोम्या जेजूची महिमा वर्णून ताची आमी स्तुती गावया. दावीद राया बरी ताणें आमकां हर एक तराच्या विघ्नांत निवान सांबाळ चलोवन व्हेल्ल्या खातीर, कृपेन आमकां बरयल्ल्या खातीर, आमच्या जिवनांत आमकां धदोशी केल्ल्या खातीर सोम्याक आमी वाखाणया. सुकणतल्या झरींतले नितळ उदक पियूंक आमकां तो लाभयता. सुकणतल्या झरींतले नितळ उदक पियूंक आमकां तो लाभयता. भुकेल्या परजेची भूक थांबयता. भुकेल्या परजेची भूक थांबयता. सर्गीच्या जेवणान धादोस करता. सर्गीच्या जेवणान धादोस करता. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोरा स्तुती करा हालेलुया. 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 सर्वेस पोरा स्तुती करा हालेलुया. सर्वेस पोरा स्तुती करा हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. अर्घा तुका सोम्या, ओगळा तुका सोम्या, स्तुती तुका सोम्या, महिमा तुका सोम्या, वंदन तुका सोम्या, आराधन तुका सोम्या. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. सोम्या समोर रावून ताची स्तुती आमी करता आसतना आमच्या काळजांत वरतो संतोष भोगता. आमचें मन शांत जाता. सोम्याचो थाळो आमी आयकुच्याक, ताचो संदेश आमी समजून घेवच्याक आमचें मन, आमचें काळीज तयार जाता. त्या ल्हानशा भुरग्या सामुएलान देवळांत सुरेशपुरांत ताका उलो करता आसतना म्हळें, उलय सोम्या, हांव तुजो साकोर आयकता. सोम्याच्या सन्निधानात आयलेले आमी सोम्या आमचे लागीं उलोवंक आनी ताणें उलयतना आमी आयकूंक आमचें काळीज उक्तें करया. ताचे जिविताचें उतर, उजवाडाचें उतर, सताचें उतर आमी मानून घेवच्याक ताचो आदार मागया.
Samarcas Evangelho, avaswar 4 वाक्य 35 40 आणि 1 पर्यंत. त्या दिसा सांज जातच आम्ही पलतोडी वचूया म्हणून जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो. तेदवा तांणी लोकांक धाडन सोडलो आनी जेजू मछव्यार आयलो. तसोच घेवन ते जेजूक मछव्यार आसलो तसोच घेवन ते फुडें सरले. तांचे संगता हेर मछवे आसलेले. तितल्यार वडयेक जड वारें उठलें आनी लारां मछव्या भितर मारन मछवो उदकान भरून आयलो. तरी जेजू सुकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो. शिसांनी ताका जागोवन म्हळें, मेस्त्री आमी बुडथांव, तूं कांय खबरेर नाय मू? मेस्त्री आमी बुडथांव, तूं कांय खबरेर नाय मू? जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें, चुप राव, थंड जा. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. तोवर जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पूण ते भोव चड भियेले आनी एकामेकांक म्हणाले, हो कोण जायत? वारें आनी उदक लेगून ताच्या उतराक खाल जातात. देवाचें उतर हें, वखणी तुका क्रिस्ता. सोम्या जेजूच्या हजरपणांत थोडो वेळ ह्या उतरांचेर मोगाच्या भाव भयणीनो आमी नियाळ करया. जेजू आपल्या शिसा सांगाता सबार संगती लोकांक शिकोवन आसलो. सबार ओपारी ताणें लोकांक दिल्यो सर्गींच्या राजा विशांत. सगळो दीस बरो म्हणल्यार बरी तो अशें शिकोवन आसलो. आनी तो आपल्या शिसांक सांगता, आमी पलतोडी वचोवया. सांज लागीं लागीं आयलेली आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा पलतोडी. म्हळ्यार हें पलतोडी गलिलेया सरोवराच्या आलतोडी आनी पलतोडी. गलिलेया व्हडलो सरोवर जावन आसा आनी एका सरोवराच्या एका कुशींत ते थंयसर शिकोवन दिवन आसले, लोकांक शिकोवन आसले. आतां जेजू म्हणटा आमी पलतोडी या. पलतोडवेच्या सरोवराच्या म्हणटा आसतना खंडीत जावन तांणी थंयसर सरोवरान पयन करूंक जाय आनी त्या देखून ते मछव्यार सोडटात, पयन करतात. आनी त्या पयनांत कितें घडलें ह्या विशयांत आज आमी ह्या वंजेलांत आयकलें. म्हज्या मोतीक एक सवाल आयलें हें वाचता आसतना. हें पयन आरंभ करूंक कारण कोण? हें सवाल म्हज्या मोतीक आयलें. त्या पयनांत शिसांक विशेश भेन दिसलें. ते बुडल्या बरी तांकां अणभव जालो. आमी बुडथा म्हूण ताणें बोब मारली. जेजून वादळ थंड केलें. हें सकट घडलें. मस्तू तराचे ते कश्ट तांकां अणभव करचे पडले त्या पयनांत. पूण हे सकट अणभव करच्याक
ते पयनाची विसवण केल्ली कोणे? ही सवाल आमी विचारूंक जाल्यार मगाच्यान आमकां समजता त्या पयल्या वाक्यांत आमकां ते जाप मेळटा. सांजतस आमी पोलतोड वसोया म्हणून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो. शिसांनी सांगलें न्ही जेजूक, बगार जेजून ताच्या शिसांक सांगलें आमी पोलतोडी वसोया. जेजून तशें सांगूंक खंडीत जावन एक कारण आसलें. जेजूक आपल्या शिसांक एक विशेश अणभव दिवंक म्हूण आसलें. तारीकून जेजूनच तें पयन आरंभ केल्लें आपल्या शिसां खातीर. म्हाका न्हू बारपोटी आमच्या मोतेंत ही सवालां येतात. विशेश तराच्या अनवराक, अवघडाक, वायटाक समस्या पडल्या वेळार, कश्टांत आमी वळख जाल्ल्या वेळार हें सकट कित्याक घडटा म्हणली सवालां. सवालांक आमी जाप सोदूंक वेता. पूण म्हाका भाव भयणीनो, एक आमी समजून घेजय, जें कितें जेजू थावन आरंभ जाल्लें आसा ताचेर ताका संपूर्ण कंट्रोल आसा. जेजूचें एक विशेश योजन आसा. आपल्या शिसां खातीर जेजूचें एक योजन आसलें त्या पयनांत. आनी तें येवचें कितें कसलें? जेजू आशेलो आपल्या शिसांचो भावार्थ थीर करचे खातीर. आनी ह्या खातीर जेजू विचारता तें सवाल आपल्या शिसांक, तुमी इतले बिजुडू कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना गे म्हूण जेजू विचारता. आनी म्हाका न्हू हांगासर पळोवंक जाल्यार जेजून हे सवाल मार्काच्या वांजेलांत विचारलें. वारें वादळ ताणें शांत केल्ल्या उपरांत, तें जड वारें कितें आसलें तें शांत जालें. पयलें ताणें तें शांत केलें आनी उपरांत जेजू विचारता, तुमकां भावार्थ ना गे, कित्याक तुमी इतले बिजूड? पूण आमी हेच घडीत मोगाचें न्हू मातेवाच्या आनी लुकाच्या वांजेलांत, 8व्या वासवरांत मातेवाच्या लुकाच्या वांजेलांत हें घडीत विचारशिलां. थंय आमी वाचलें जाल्यार आमकां प्रत्येक जण मातेवाच्या वांजेलांत वाचलें जाल्यार थंयसर आमी समजता जेजू हें सवाल आपल्या शिसांक विचारता वारें वादळ थंड करच्या पयलें. लुकाच्या वांजेलांत तो वारें वादळ थंड केल्या उपरांत विचारता. पूण मातेवाच्या वांजेलांत पयल्याच विचारता. पयल्याच विचारता, तुमचो भावार्थ खंय आसा? तुमी इतले बिजूड कित्याक? हांव चिंतूंक पडलो म्हाका न्हू, एकच घडीत दोन तरांनी कित्याक अशें सांगलां. आनी हांव समजलो की आमच्या जिवितांत सबारपोटी अशें संगती घडटात. आमचो भावार्थ दंडोळचे सबार संदर्भ आमच्या जिवितांत येतात अशें सांगायिल्ल्या बरीच. आनी थोडे पुटी ते संदर्भ आमी कश्ट, दूख, पिडाशिडा, अनवरां अनुभव केल्ल्या वेळार त्या अनुभवांतच आमचो भावार्थ दंडोळटा. सबार सवालां आमच्या मोतींत उदेतात. थोडे पुटी मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचो भावार्थ अस्क जाता, दंडळटा. वारें वादळ कितेंच ना, सकड शांत जालां, सकड शांत आसा. जाल्यारय सबार वारें वादळ आमच्या जिवितांत आमी अणभव करून थंय शांत जाल्लो देवाची ती वर्ती महिमा आमी पळयल्यांत, पळयलो तो अणभव आमकां जाला जाल्यारय आमी दंडळटा. आमी अस्क जाता भावार्थांत. हे दोनूय परिस्थिती मोगाच्यान आमच्या जिवितांत उदेतात. सबार अजाप आमच्या जिवितांत अनुभव केल्या उपरांत देवान आमकां इतल्या वर्था मापान सांबाळ सोलोवन राखून व्हेलां. कितल्या घडीत आमच्या जिवितांत ते बरें आसा आमच्या जिवितांत ते आमी सुलाभान विसरून सोडटा. जर तसो आमी उडास काडलेलो, येदोळ पर्यंत राखलेलो तो देव म्हाका आनी मुखारी राखून सांबाळ व्हरतलो.
हो आमचो भावार्थ मोगाच्यान आमचो थीर जाता. आनी असलो भावार्थ आमच्या जिवितांत आसा जय तर घट जाय जय तर 3 संगती मोगाच्यान भोव गरजेचे आमच्या भावार्थी जिवितांत. पयल्यान पयलें आमी देवाचेर आमची अखंड पातयेनी दवरूंक जाय. अखंड पातयेनी. म्हज्या जिवितांत कितेंय घडत तें देवाच्या योजना प्रमाणे घडतलें. आनी त्या घडितांत देवाचो मोठो हात आसा आनी ताचो हात आसल्या वेळार कंडीस जावन तो कंट्रोलर आसा. ताका कंट्रोल केली चुकाना. ही सतमोगाचे न्हू आमी केदाळ वळखून घेता. तो आमचो भावार्थ अखंड उरता, घट आसा. खरी पाथ्येनी ती देवाचेर आमी दवरूंक शकता. दुसरे मोगाचे भाव भयणीनो, देवाचेर आमी भावार्थ थीर करचो, घट करचो म्हळ्यार आमचें जिवीत ताका आमी समर्पण दी जाय. वी हॅव टू सरेंडर आवर लायफ टू गॉड. समर्पण दिवचें म्हळ्यार कितें अर्थ? सरेंडर म्हळ्यार कितें अर्थ? सरेंडर एकलो करता केदाळ तो वळखून घेता की ताका सकत ना, ताका बोळ ना. चिंत्या एक 10,000 सैनिकाचें एक सैन्य आसा मुखार आनी एकलो 1,000 या 2,000 सैनिकांक आणगून ताचे सांगाता झुजोवंक येता जाल्यार पयलें सो समजता त्या ह्या 2,000 सैनिकाचो कोण मुखेल समजता की ह्या 10,000 सैनिका आसल्या त्या मिलिटरीक आमकां जायना, झुजोवंक जायना. त्या देखून पयलें समजता आमी सकयल मरच्या बदलाक आमी सरेंडर करता म्हणून. सरेंडर ताजे अस्कत काय तो वळखून घेता आनी तो आपणाक पेटोवन दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी आमचे अस्कत काय आमचें उणेपण वळखून घेवन आमकांच देवाक भेटोवन दिवचें जावन आसा समर्पण. देव सर्व सक्तेवंत, तो सोर जाणार. हांव कोणूच न्हय, हांव कितेंच न्हय. देवाची तो सांगता मनीस एका उदकाच्या त्या बुळबुळ्या बरी, वाऱ्यार आसच्या त्या पोला बरी, अशें देवाचें उतर आमकां परत परत जागयता. कितलेशे फावटी मोगाचे भाव भयण आमी आमच्याच घमंडान, आमच्या गर्वान भरता आनी समर्पण आमच्या जिविताचें करूंक आमी फाटीं सरता. खरो भावार्थ म्हळ्यार मोगाचे बाबन आमच्या जिविताचें समर्पण जावन आसा. हांव अस्कत म्हजें आसता की हांव कितेंच करूंक शकना. देवाच्या सक्तेन मात्र हांव कितें करूंक शकता. कितेंय म्हज्या जिवितांत येदोळ पर्यंत हांव करूंक शकलां जाल्यार तें म्हज्या सक्तेन न्हय, पगार त्या सम्याच्या सक्तेन, ताच्या बेसावान. हे मोगाचें न्हू सत आमी केदाळ वळखूनचें येता. आमी भावार्थांत आसा, थंय रावता. आनी तिसरें मोगाचें भाव भयणीनो, आमी खरेपणी भावार्थांत ते रावचें म्हळ्यार आमी शरणा येसय. सदांच देवाच्या शरणा रावचें. टू टेक रेफ्यूज म्हणटा आमी इंग्लिशान, टेकिंग रेफ्यूज इन हिम. किर्तनकारांक सांगता, किर्तन 30 आनी 4 8व्या वळींत आमी वाचता. साका आनी पळया सर्वेस्पोर कितलो स्वादीक, ताका शरणा येतात ती सुभागी. ताका शरणा येतात ती सुभागी. सर्वेस्पराच्या आश्रयाखाल, आदाराखाल सदांच रावून ताच्या हजारपणांत जिवची व्यक्ती ती जावन आसा शरणा येवची म्हणून. टू टेक रेफ्यूज इन द लॉर्ड. आनी म्हाका न्हू हर एक पुटी म्हज्या जिवितांत देव कितें आशेता, देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत कितें जावन आसा हें समजूंक केदाळ हांव प्रयत्न करतां. हांव देवाच्या शरणा येता, हांव देवाच्या शरणा रावतां. ताच्या कुशेक कल्तिमान घालूंक हांव फुडें सरतां. हें जावन आसा मोगाचें न्हू खरें भावार्थाचें जिवीत जावन आसा. असल्या जिविताक जेजू आमकां आपयता. आनी ह्या खातीर तूं म्हणटा तुमचो भावार्थ खंय आसा, खंय आसा तुमचो भावार्थ, तुमी इतले बिजूड कित्याक म्हूण ही सवालां जेजू आमकां विचारन आमचो भावार्थ तो आज घट करता, तेर करता. तर मोगाच्या भावानो भयणीनो, आज सम्या समोर आमी आसा. आमचो अस्का जालो तो भावार्थ सम्याक ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया.
आनी कशें शिसांनी मागलें सोम्या लागीं सडय आमचो भवार्थ म्हणून, तशेंच आमी ह्या सोम्या लागीं मागया. हें गीत आतां आमी गायता आसतना तूंच म्हजो धनी, तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो रसनार, तूंच म्हजें खोटें म्हणून आमी गायता आसतना सोम्याक आमचें सर्वस्व आमी वळखून घेवया. ताचेर एकवटान भावार्थान आमची मेटां काडूंक ताची कृपा मागया. Tons mozo somi, tons mozo de, wakani tuka karzanta. Tons mozo rasnar, tons mozo doni, wakani tuka karzanta. Tons mozo adar, tons moje bol, wakani tuka karzanta. Tons mozo asro, tons moje su, wakani tuka karzanta. सोम्या तूंच आमचो आसरो, तूंच आमचो आधार, तूंच आमचो भरवसो, तूंच आमचें सुख, तूंच आमचें जिवीत म्हणून आज आमी वळखून घेवन आमचें जिवीत तुका समर्पण दिता. तूं सोम्या उजवाड म्हजो सांडलेल्यांक घाला शिरो, विश्वास म्हजो तुजेर देंवता. तूंच जेजू किल्लो म्हजो मोगना तुजे असलो, धांवून तुजे सरशी येता. तूंच म्हजो रसनार, tūs mozo dani, wakani tuka karzanta. Tūs mozo asro, tūs moje su, wakani tuka karzanta. म्हजो आसरो आदार जाल्ल्या खातीर सोम्या तुका वाखाणली. हांव पडल्या वेळार म्हाका उखोवन धरल्या खातीर सोम्या तुका वाखाणली. म्हज्या जिविताचो खरो बरवसो जाल्ल्या खातीर सोम्या तुका वाखाणली. हर एका वायटाचे जैत व्हरून तुज्या कृपेन जिवचे भाग म्हाका दिल्ल्या खातीर सोम्या तुका वाखाणली. सांगत म्हजो वायट वेळार, सांगत तुजो गोपान, तुज्या संतोष कितलो. तूंच जेजू राय म्हजो कुरपेचो संदेर तसो, तारक म्हज्या जिविताचो. तूंच म्हजो सोमी, तूंच म्हजो देव, wakani tuka karzanta. Tūs mozo rasnar, tūs mozo dani, wakani tuka karzanta. Tūs mozo adar, tūs moje bar, wakani tuka karzanta. Tūs mozo asro, tūs moje su, wakani tuka karzanta. Tūs mozo somi, tūs mozo de, wakani tuka karzanta. Tūs mozo rastar, tūs mozo de,
wakani tuka kazanta Tus mozoada tus mojemba wakani tuka kazanta Tus mozo asra tus mojesu wakani tuka kazanta म्हजे सरशी येतल्यांक कोणाकच हांव पयस करिसो ना म्हणटा आमचो स्वामी. आज ताचो आसरो ताचो आधार मागोवन आमी ताचे सरशी आयल्या आसता. तो कोणाकच आमकां पयस करिना. आमच्या कुटुंबांनी सभास जण अस्कत आसात, पिडेंत आसात, कश्टांत आसात, दुखा गळोवन आसात, विशेषराच्या बंदडे कोळोक जाल्ले आसात, अडचणी सांपडलेले आसात, निराश जाल्ले आसात. घरी एकल्याक ह्या वेळार सोम्याक आमी भेटया. सोम्या जेजून म्हणली ती उतरां मागा आनी तुमी घेतल्यात, सोदा आनी तुमकां मेळटले, बडया आनी तुमकां उक्तें जातलें. जो कोण मागता तो घेता, जो कोण सोदता ताका मेळटा, आनी जो कोण बडयता ताका उक्तें जाता. कोण तो बापूय आपल्या भुरग्यांक बऱ्यांतलें बरो दिवंक फाटीं सरना. कोण तो बापूय आपल्या भुरगीं तांती मागता आसतना ताका जीव धाड दीत. खोटी जावन आसले तुमी आपल्या भुरग्यांक बऱ्यांतले बरें दितात तर तुमचो स्वर्गीचो बाप कितल्या वर्थ्या मापान तुमकां पवित्र आत्मो दिवचो ना. मोगाच्या भावन भयणीनो, ही जावन आसात उतरां आमच्या सोम्याची. पवित्र आत्म्या खातीर आमी मागता आसतना, पवित्र आत्म्या थंय आमी अभिषेक्त जावंक आशेत आसतना धराळ मापान सोम्या आमचेर ताचो आत्मो वता, आमकां अभिषेक्त करता. ताच्या आत्म्या थंय तो आमकां नव्या रचन करता. आमची खंत बेजाराय तो पयस करता. अस्क जावन आसल्यार आमकां तो बळवंत करता. हर एक तराचे आमचे बांदपास आमच्या जिवितांतले तो काडून उडयता. सुटका आमकां तो दिता. मातणी हर एका वायटाचे झुजोवंक आनी जैत व्हरूंक तो आमकां आत्म्या थंय बळवंत करता. ही जावन आसा बसावणी आमच्या सोम्याची. आपल्याशी सांगताले म्हळे पवित्र आत्मो तुमचेर आयिल्ल्या वेळार तुमकां नव्यान बळ मेळटलें. तें नवें बळ पवित्र आत्म्या थंय, तें भावार्थाचें बळ सोमी आमकां आज दिवंक आशेता. आमच्या जिविताची खंयचीय परिस्थिती जावं, कितलेय कश्ट आमच्या जिवितांत येवं, अनवरां येवं, पिडाशिरां येवं, काळोखाची मोडां आमच्या भोंवती आसो, पूण आमचो सोमी आमचे संगी आसा आनी तो आमच्या जिविताचें कंट्रोल ताचेर आसा. तो आमचें जिवीत कंट्रोल करता. ताका सर संगती साध्य. ताका साध्य म्हणलें कितेंच ना. म्हूण आमचें तें भावार्थाचें बळ, त्या भावार्थाच्या बळान आमी जिवनशाक आज सोमी आमकां ताच्या आत्म्या बसयता.
तस पवित्र आत्म्याक आमचे नव्यान फाटय म्हणून आज आमी समय लागीं मागया. ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ, ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. आमचे तू देवोन ये पवित्र आत्म्या, आमकां तूं नव्या रचन कर. आमचे भिरांत कावजेनी आखांत तूं काडून धैर्यान तूं आमकां भर. दैवीक सक्तेन आमकां भरून तूं चलोवन व्हर म्हणून आमी पवित्र आत्म्या उलो मारया. आमच्या दैविकायना बुकांत गीत संको L20 पान संको 171 पेज 171 L29. पावनात्मने, प्रिय पावनात्मने, इಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಅಪ್ಪುವ್ಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೆ, ಪಾವನಾತ್ಮನೆ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೆ, ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. हे पवित्र आत्म्या, तुझ्या दैविक ध्येयाने आमकां तूं भर. तुझ्या कृपेन तूं आमकां नेठय. संवसाराच्या हर एका वायटाचे जैत व्हरोंक आमकां तूं बळवंत कर. दैवीक सक्तेन तूं आमकां भर. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ನಿಮ್ಮ ವರಗಳಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ಬಲಪಡಿಸಿ, ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ. ಪಾವನಾತ್ಮನೆ, ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೆ, ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬಾರ, ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. समय आमच्या जिवितांत सभार कष्ट आयल्या वेळार, पिडाशीत आमचेर आयल्या वेळार आमकां केदेंच खंगास जावंक तूं सोडी नाका. तुज्या आत्म्या थंय आमी बळवंत रावंक सम्या तुजी कृपा आमकां दी. शांतीन समाधानीन मोगा मायपासान आमी जियोंक सम्या तुजी कृपा आमकां दी.
ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ರೋಗದ ಬಾಧೆಯಲಿ ಕಷ್ಟದ ವೇಳೆಯಲಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಸೌಖ್ಯದ ಶಾಂತಿಯ ವರವನು ನೀಡಿ ನಮ್ಮನ್ನು ದೃಢಪಡಿಸಿ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಪ್ರಿಯ ಪಾವನಾತ್ಮನೇ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಾರ ಬೇಗ ಬಾರ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ ಹಾಲೆಲೂಯ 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 हालेलुया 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 सम्या जेजू तुझे भुरगीत गावला मारून आसात सम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्याक तुझ्या भुरग्यांचेर फाटे सम्या जेजू तांचे हर एक कष्ट दुःख पिडा शिदान वरा तुझा नाही सम्या हर एक तुझ्या भुरग्यां सम्या जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यात हे बळवंत कर तुझ्या अमोल रक्ता सम्या तांकां धुवन तू नितळ कर तुझ्या रक्त संरक्षण गाव तुझ्या भुरग्यांक तुझं बोल सम्या हर एक तराची पिडा शिडा कितें जे आसा तू खाड सम्या हर एक ताची खंत बेजाराची गाड सम्या धैर्यान तू तांकां भर सम्या भावार्थान तू थीर कर भरवसोन तू वाडय सम्या जेजू तुझे दयेन आनी भळवून जाव तुझे कृपेन जियो सम्या जेजू तांकां फोव कर प्रेज यू जीसस थैंक यू जीसस हालेलुया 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 हाला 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 हालेलुया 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 सम्या जेजूना सभारंग बुसयला दुखाताने पुसून काढल्यात भावार्थाच्या धैर्यान तुमका भरला भरवूस तुमच्या जिवितांत थीर केला ह्या वेळार सम्याक थंय सदांच एक कोठां रावूंक आमी निर्धार करया भावार्थी जिवीत सम्यात एक कोठा रावचें जिवीत जावन आसा जेजू म्हणटा हांव दाखवाल तुमी फांटे म्हजे तें कोण एक जावन रावता तूं येतेच तें फळ दिता सम्यात तें सदांच आमी एक कोठा रावूंक ताका मानवाची फळां आमी दिवंक सम्याचे आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया येद्या व्हडा सक्रामेंताक सश्टांग नमान करुया म्हळ्यार गीत आमी आतां गायता आसतना सश्टांगी नमान सम्याक आमी करया आमचें जिवीत ताका भेटया येद्या व्हडा सक्रामेंताक सश्टांग नमन करुया पुरविल्या त्या रूपा बोल
Novio riti adaria Salvon vechascat vishva Bavartace bol divya Zoše papa Toše puta Ullasani stutiza Podvi majma sasna sasna Eka stalyan hrsita Tuka dogancha spirita Sama samina vada Amen. प्रार्थूया. ये देवा विची सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टा मरणाचो आणि पुनर्जिवंतपणाचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सर्वनेचो फोळू सदांच आमचे ते आमी भोगा सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आनी तुझे ते सदांच आमी एकवटां रावूंक आमकां दयेन फावो कर. तूं जियेताय आनी रास करताय ससनाच्या ससना. Amen. आमची तकली बगोवया. सुम्याचे आशीर्वाद जोडया. नमन तुका देवा बापा जीवी दिल्या सतेवंता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. नमन तुका देवा बापा जीवी दिल्या सतेवंता सर्गा संसारा रास करतेल्या महिमा तुका येरसणारा. महिमा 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 महिमा. प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता मुनी सल्ल्या दैविक शब्दां संसारक उजवाड